खत यत्न केल्या उपरांत निमाणे कडेन होडार कुडचले लोकांक टँकरांतल्यान उदक मेळपाक लागला, जाका लागून हांगासल्या लोकांक तात्पुरती सुटका मेळटा. सद्याची पायपलायन सामकी ल्हान आनी पोरणी आशिल्ल्यान उदकाचो ढाब वाडल्यार परती पायप फुट्टाली अशें अधिकाऱ्यान सांगले. उदक पुरवण सुनिश्चित करपा खातीर नवी पायपलायन घालपाचो प्रस्ताव सरकाराक सादर केल्याचो अधिकाऱ्यान सांगले. काचो प्रॉब्लेम जाला आनी काल तुका ते मेळपाक गेले डिपार्टमेंटाक. इश्यू कितें आसा नक्की? इशू कितें आसा, एक म्हणजे हांगा चड हायट आसा तांची, जी मॅक्झिमम हायट हांगा तांची आरेरूच 54 सुमार आसा. 54 म्हणजे 5.4 kg प्रेशर जाय तांकां. पूण तो प्रेशराची वेगळी गजाल. पूण ते काल जाल्लें कितें पळय, आमचे शेनवारा साळावले पासून प्रॉब्लेम जाल्लो. साळावले म्हणजे तांची पायपलायन फुटिल्ली, ताका लागून शेनवारा तांणी कंट्रोल केल्ली लायन. ही लायन कंट्रोल करतकच म्हाका दिसता जवळ जवळ आयतारा तांचें काम कंप्लीट जालां आनी सोमारा तांणी उदक म्हणजे एक 50% तरी ताणें रिलीज केल्लें. ताणें सामकें बंद केल्लें अशें न्हय, पूण तें लो प्रेशर जाल्लो, ताका लागून ते हांगा इतले हायटीर पावूंक शकनाशिल्ले. काल हांवें तांच्या ऑफिशलांक जेन्ना इन्फॉर्म केलें तेन्ना तांणी काल म्हाका सांगलें की आतां सादारण स्टेबल जाल्या काल सांजची मेरेन लायन. आनी काल तांणी मॅक्झिमम प्रेशर काल सोडून काल राती हे पळय तुमकां सांगपा म्हणल्यार हांगा मॅक्झिमम ह्या फक्त ही 4 घरां सोडत जाल्यार बाकीच्या सगळ्यांक उदक सगळ्यांक मेळ्ळां. इवन ते वटेन ती स्मशान भुमी आसा थंय बी सगळ्यांक चडांत चड उदक मेळ्ळां. तितली थोडी जी एरिया आसा वयली एकदम टॉपमोस्ट थंय 4 जावं 5 घरां अशीं ते तांकां आजूय मेळटले. पूण आमी त्यान भायर टँकरूय हांगा सप्लाय केला. ते म्हणजे आयच्या दिसा कित्याक आनी गरमी वाडल्या म्हणटकच लोक कितें आसा सकयल्ले बी सकयलचे ग्रावंड लेवलाचेर बी आहा थंय उदक कोण सोडटा हें करता म्हणजे शिकप बी चालू आसता. ताका लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता. आनी एक विचारपाक लागलें, आतां सद्या ही हायट वयर आसता जी हांगा आनी घरां जातात, लोकांक जर हांगा घरां जाता जाल्यार तुमी प्रोविजन कित्याक करना? टँकर हे टाकी बांदपाक कित्याक करना? हांगा टाकीचें प्रॉब्लेम एक कितें आसा, हांगा ही एरिया अशी आसा गनिमरण म्हणटा ती तुमकां खबर आसतली की ही एक हायट जाली, दुसरी ती स्मशान भुमीची एक हायट आसा. ते बी आर सादारण ताजें लेवलूय तितलेंच सादारण ह्याच हायटीर आसा. फाल्यां जर आमी जर थंय टाकी बांदली किंवा हांगा टाकी बांदली जाल्यार खंयच्या तरी त्या लोकांक प्रॉब्लेम जावंक शकता. म्हणजे ह्या टाकयेन उदक चडटलें आनी वयल्या आनी टाकी बांदतकच आमी कितें करता जनरली पंप घालता टाकयेन उदक चडोवपाक, लिफ्ट करपाक. पूण जेन्ना पंप घालता पळय तेन्ना जे आतां हांकां हरशीं आतां हेंच घर जें आसा पळय विशाल म्हणटा तो, हाका आतां फाटले 4 दीस प्रॉब्लेम जाला. पूण हरशीं ताका तितलो प्रॉब्लेम जाला कारण तांकां रातचें 1 अकरांक उदक येताच. दोना म्हणटा ते एनिवे 2 सुद्दां जर आयलें आनी 2 ते 7 मेरेन गरमे दिसांनी, पूण तुज्या दिसांनी पावसा दिसांनी बी जावं ताका अप टू म्हाका दिसता फेब्रुवारी मार्च मेरेन सुद्दां एक म्हयनो सोडत जाल्यार हो मॅक्झिमम तांकां म्हाका दिसता 11 ते 7 मेरेन उदक आसता. म्हणजे जवळ जवळ तांकां एक 10 वरां उदक मेळटा, 8 वरां तरी मेळटा सगळ्यांक. सो हे जर आमी जर थंय पंप घालो जाल्यार पंपान कितें जाता, आमी फक्त रेस्ट्रिक्ट करता आनी एक 4 ते 5 वरां आमी टाकयेन पंप करतले उदक. टाकयेन उदक पंप करतकच तांकां वयल्या घरांक ही एरिया मातशी सर्व जातली. पूण 4 ते 5 वरां जे सकयल आतां जे तांकां ह्या घरांक बी वय तर म्हाका दिसता सकयले 15-20 वरां उदक मेळटा मातशेंच सकयल पळय हांगा. सो तांकांय बी फाल्यां 4 वरांचेर जे टाकयेंतलें उदक घेवचें पडटलें. ही एक डिसएडवांटेज हांगा. कारण कितें जाता त्या शिवाय पंप लायलो म्हणजे कितें जाता, जी आतां त्या स्मशान भुमी कडेन जावं थंय बी हायट तितलीच आसा सगळे कडेन. हांगा पंप लायतकच कितें जाता उदक हांगा ओडटलें सगळें थंय ड्राय जातली लायन. जे तांकांय जे म्हणजे ओवरऑल सगळ्यांचे राती कडेन उदक मेळटा पळय, टोपोग्राफी हांगा अशी आसा एकूच हायट आसा आनी बाकीचे सगळे लो लेवल जाल्यार टाकी कोता येता. एकूच टाकी ती फीड करून आमी सगळ्यांक उदक सप्लाय करता. खूब कडेन आमी स्किमी केल्या. पूण हांगा टोपोग्राफी अशी आसा की हांगा 3-4 कडेन तरी अशें रिजन आसा की हायट आसा सगळी. साहेब कितें अशें पायपलायन बीन चेंज करपा पडटलें? ल्हान पायपलायन आमी प्रपोजल घाला आनी पायपलायन चेंज करपाची सामकी मस्ट आसा हांगा. कित्याक आमी पयलींच्यो थोड्यो लायनी आसा पळय त्यो आमी आमचे कन्सर्न हायर ऑफिशराकूय इन्फॉर्म केला, आमचे आमदारांक इन्फॉर्म केला, जावं बाकीचे आमी जे कितें डाटा आसा तो सगळो अवेलेबल करून आमी सर्वे करून ओल्ड पायपलायनी लागून प्रेशर मेळना. प्रेशर आतां ओल्ड म्हणजे कितें जाता पयर साळावले जेन्ना शेनवारा तांची पायपलायन फुटली आनी प्रॉब्लेम जालो चालू. आतां तांकांय म्हणून कितें आसा ते एकदम सोडूंक शकना उदक. जावं आमी पायपलायनीन कमी प्रेशराचेर उदक आशिल्लें थंय, पूण आमी एकदम जर सोडत जाल्यार आमची पायपलायन फुटी शकता न्हय ओल्ड आशिल्ल्या कारणान. सो ग्रॅज्युअली ती एक रावंड बारीक चालू करचो पडटा.
आमी 2-3 दीस आतां ऑलरेडी ती बी आमी रिलीज केला उदक, पूण आतां तांकां उदक मेळटलें आहा त्या बद्दल वाद ना, पूण पायपलायन आमी जर ती जर मोठी DI जर घालत तेजो आमी एस्टिमेट ऑलरेडी करून गव्हर्मेंटाक हें केला, प्रोसेस केला. त्यो जर पायपलायनी जर तांच्यो सगळ्यो न्यू जायत आमच्यो, म्हणजे शेल्डे ओसोळडाचो फूड हो जो वाठार आसा आनी त्या शिवाय तिळामळार ती नवी मडबी त्या सायडीन ती सगळी पायपलायन जर चेंज म्हणजे शिरवयच्या टॅपिंग पॉयंटा कडल्यान जाल्यार नमस्कार. आमी पळयतात की कुडचडे मतदारसंघाच्या बामणगाव होडर ह्या वाठारांक भितर उदकाचो प्रॉब्लेम जो आसलो तो जवळ जवळ 15 दीस जो आसा तो उदकाचो प्रॉब्लेम जाता लोकांक आनी लोकांक मोठे हाल जाताले. अशा परिस्थितीक आमी इन गोवान स्पेशली न्यूज केल्लो की ह्या लोकांक उदक ना. तशेंच लोक जे आसा जे बामणगावचे लोक जे आसा महिला ज्यो आसा त्यो PWDच्या जे वॉटर डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटा वचून तेंच्यांनी सांगलें की उदक जर आमकां मेळना जाल्यार आमची परिस्थिती कितें जातली आनी आमी फुडें कितें करतले हेंवूच सांगलें जेईक. आनी तेजे नंतर आमी काल पळयतात की आमी न्यूज केले नंतर तातडीन म्हणटा तशी इमर्जन्सी तांकां उदकाची टँक जी आसा ती टँक पावयल्ली आसा, टँकरान तांकां उदक सप्लाय केल्लें आसा. अशें पळयताले आमी 8 दीस जे जाले तेंचे आयदन जे आसले, कपडे आसले किंवा बाकीचे जे उदकाक जे उदकाची गरज आसा अशें सगळें साहित्य जें आसा तें सगळें पडून आसलें, किचनाक पडून आसलें. आनी अशा ह्या वातावरणा भितर तेंच्यांनी कॅनल जे लागीं आसा ते कॅनलाक वचून आपले कपडे धुवप किंवा आयदन धुवप किंवा थंयच न्हांवप अशें ह्या लोकांचे सद्याचे हें आसले. तशेंच लोक जे आसले ते आपले सोयऱ्यागे गेल्ले कारण उदक नासले कारणान सगळे प्रॉब्लेम क्रिएट जातालो. तशेंच गोरू जी आसली बारकेली, गायी जी आसली तांकांय उदक मेळनासलें, तांकांय उदक हाडपा पडटालें. हे सगळे प्रॉब्लेम लक्षांत घेवन ह्या लोकांनी एकच डिमांड केलो की आमकां टँकर द्या. पण टँकर पयले दिसा जरी पावलो ना पूण दुसरे दिसा टँकर तांकां पावयल्ले आसा. जो येई आसा उजगांवकर तेणी स्वताक थंय येवन पाहणी केल्ली आसा, लोकांची परिस्थिती जाणून घेतली आसा आनीक तांकां टँकरीचो जो पाण्याचो पुरवठो जो आसा तो टँकरीन केल्लो आसा. आमी जेन्ना येईक विचारलें की हें उदक केन्ना मेळटलें तेणी एकच सांगलां जो पर्यंत उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना तो पर्यंत तांकां टँकरीन उदक दितलें. आतां 11 घरांक जी प्रॉब्लेम जातालो त्या उदकाचो प्रॉब्लेम सद्या तरी सॉल्व जाल्लो आसा टँकरीच्या माध्यमांतल्यान. येईन एक सांगलें आसा की जी पयलींची पायपलायन जी आसा ती पयलींची पायपलायन बारीक आसले कारणान आनीक चडाव आसले कारणान तो प्रेशर जो आसा तो प्रेशर वाडोवपाक मेळना, प्रेशर वाडयल्यार पायपलायनी फुट्टा. आतां नवीन प्रपोजल जो आसा नवीन पायपलायन घालपाचो तो प्रपोजल सुद्दां तेंच्यांनी सरकारा फुडें दवरलो आसा आनीक जाता तितले बेगीन हें आपूण काम करतलो अशें उजगांवकारान आमकां सांगलां. आनीक उजगांवकारान जेन्ना सायटीर गेलो तेन्ना लोकांनी ताका सांगलें आसा उदका लागून कितले त्रास जाता आनी तेणी सत्य परिस्थिती जी आसा ती पळयल्ली आसा. काही लोक जे आसा तेणी हिंट मारले आसा, काही लोक जे आसा उदक सोडून दवरता आपल्या झाडांक किंवा आपल्या कवात्यांक कवती ज्यो आसा तांकां सोडून दवरता. हेज्या अर्थान हेका लागून उदक जें आसा तें वयल्या लेवलाचेर चडना आनीक लोकांक उदक मेळना. हेजे पयलीं त्या लोकांनी सांगलें आसा की 15 दिसांनी केन्ना तर चुकोन रातची उदक येतालें तें सुद्दां बंद जालें आनी हो प्रॉब्लेम तांकां वारंवार घडटा. ताका पायपलायन ही मेन आसा ती घालपाकच जाय. जो वॉटर हेजो मिनिस्टर जो आसा सुभाष फळदेसाय तेणी हितून लक्ष घालपाक जाय अशी तेंची मागणी आसा. आनीक ही पायपलायन जी आसा ती बेगींतल्यान बेगीन पूर्ण करून ह्या लोकांक उदकाचो उदक जें आसा तें सुस्कारा दिवचो इतले त्या लोकांनी बामणगांवच्या लोकांनी मागणी केल्ली आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.